Zephaniah 3 जेरुजाल्या आड, जुडाच्या राजकारभाऱ्या आड. चॅप्टर 3 फितूर आनी बोश्टोल्ल्या शाराचें कोटाकोटा, जुलमी शाराचें कोटाकोटा. ताणें म्हज्या उल्याक कान दिवंक ना, म्हजी शिस्त कालतिकायेन मांदून घेवंक ना, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरूंक ना, आपल्या देवा सोशीं तें केन्नाच येवंक ना. ताचे राजकारभारी गरजतले शींव, ताचे मनसुबीदार दुसरे दिसा कांयच दवरिनात तसले पाड गांवचे कोळे. ताचे प्रवादी बोडाय सांगपी फोटींग मनीस, ताच्या याज्ञिकांनी पवित्र तें भश्टायलां आनी समूत मोडल्या. जो प्रमाणीक तो सर्वेस्पोर ताचे सवें रावता, तो कसलीच चूक करिना. सकाळचे सकाळीं तो आपले निर्णय दिता, चुकोनासतना धर फांत्यार तरी खोट्याक लजूच ना. राष्ट्रांची देख. शारांचो हांवें बसून केला, तांचे कोनशा गोपूर मोडून पडल्यात, तांचे रस्ते हांवें रिते केल्यात, कोणूच तांचे वेल्यान चलना. तांचीं शारां मोडून घाल्ल्यांत आनी आतां ओसार पडल्यांत, लोक नासलोलीं जाल्यांत. तूं तरी म्हजें भें धरतलें, तूं तरी म्हजी शिस्त कालतिकायेन मानून घेतलें, आनी ज्यो खास्ती हांवें तांकां लायल्यात त्यो तांचे नदरे मुखायल्ल्यो नपयत जावच्यो नात अशें हांव चिंततालों. पूण ना, सगळे तरेचीं खोटेपणां करूंक तांची आशा उत्सुकताय अदिकूच वाडली. देखून म्हाका रावात, उलयता तो सर्वेस्पोर, फिर्याद करूंक हांव उठ्ठलों त्या दिसाक रावात. कारण राष्ट्रांक जमा करूंक, सगळीं राज्यां जमोवन हाडूंक आनी तांचेर सगलो म्हजो क्रोध उठोवंक, म्हज्या रागाचें जाळ पेटोवंक हांवें थाराव घेतला. कारण म्हज्या प्रेमाशेच्या उज्यान सगली प्रितूम लासून वेतली. 4 भासावण्यो. राष्ट्रां खऱ्या देवाशी परतून येयात. हय, सर्व राष्ट्रांनी सर्वेस्पराचें नांव घेवचे खातीर आनी एकचितान ताची चाकरी करचे खातीर हांव तांचे ओंठ शुद्ध करतलों. इथिओपियाचे नदींचे पलतडी थावन पर्यान म्हाका उलो मारतलीं, तीं म्हाका समोरपणां हाडटलीं. इस्रायलाचो खालतो उरलेलो जमो. तो दीस येतलो तेन्ना एकदां म्हजेर कल्पून तुमी केल्ल्या सगल्या वायट कर्तुबांची आनी केन्नाच तुमकां परत लज भोगची ना. कारण जीं कोण तुमचे मदें आपले उर्मोटायेन मुरगट्टात तांकां सगल्यांक हांव तुमचे मदलीं काडून उडयतलों. म्हज्या पवित्र दोंगरार तुमी आनी केन्नाच गर्वान चलचीं नात, पूण तुमचे मदें हांव फकत विनोर आनी ल्हानवीक लोक उरोसो करतलों. आनी इस्रायलाच्यो उरलेलो जमो सर्वेस्पराच्या नांवांत आपणाक आसरो सोदतलो. तीं आनीक वायट करचीं नात आनी फोटी मारचीं नात आनी लोबाट जीब आनीक तांच्या तोंडांत मेळची ना. पूण कोणूच त्रास दिनासतना तांकां चरवाक वचूंक आनी विसव घेवंक मेळटलें. सियोनांत खुशालकायेचीं स्तोत्रां. सियोनाचे धुवे संतोसाचीं गितां गाव, इस्रायला खुशालकायेचे उल्हास सोड, जेरुजाल्याचे धुवे आनंद भरीत जा. सगल्या तुज्या काळजान संतोसाचे उल्हास सोड. तुजेर मारलेलें फर्मण सर्वेस्परान पयस केलें, तुज्या दुस्मानाक ताणें भायर घाल्लो. इस्रायलाचो राजा सर्वेस्पोर तुमचे मदें आसा, तुजेर आनीक विघ्न येत म्हूण कसलीच भिरांत ना तुका. तो दीस येतलो तेन्ना जेरुजाल्याक म्हणटलीं, सियोना भिवं नाका, तुजे हात गळूंक दिवं नाका. सर्वेस्पोर देव तुजे सवें आसा, पदवेदार तारूक तो, तुजे खातीर तो खुशालकायेन मुरगट्टलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाचो दीस जाल्ले परी तुजे खातीर खुशालकायेचे उल्हास सोडून तो नाचतलो. निर्वाशी देसांत परततात. तुजें निर्भाग हांवें काडून उडयलें. ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. तुजे जबरदस्ती चलयतल्या दुस्माना आड हांव आतांचे आतांच उपाय घेतां. तो दीस येतलो तेन्ना थोंट्यांची हांव काळजी घेतलों आनी शिंपडलोल्यांक जमा करतलों आनी तांचें दुर्दैव काडून आख्खे पृथ्वेचेर तांकां मान आनी किर्ती परतून दितलों. तो दीस पावतलो तेन्ना हांवूच तुमकां वाट दाखयतलों. तो दीस पावतलो तेन्ना हांव तुमकां एकठांय करतलों आनी तुमच्याच दोळ्यां मुखार तुमचें दुर्दैव काडटलों तेन्ना पृथ्वेच्या सगळ्या पोरजां मदें हांव तुमकां आब्रू आनी किर्ती दितलों. उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर.